बोडगेश्वर देव म्हणटा हांगा बार्देजकारांक आनी चड करून नॉर्थ गोंयचे जनतेक एक प्रोटेक्शन दिवपी असो आनीक गोंयांत जर गोंयकारपण जितें उरूंक जाय जाल्यार देव बोडगेश्वरान आमकां पावूंक जाय. चड करून गोंय जें आशिल्लें हें गोंय परतें हाडपाक. हें गोंय हे दिसांनी आसा प्रमोद सावंताच्या सरकारान हें गोंय म्हणटा गोंयच उरूंक ना. हांगा ज्यो वस्तू जाता ह्यो केन्ना गोंयांत आमी आयकुंकूच नाशिल्ल्यो. आमी ह्या वर्सा देवा कडेन एक मागतात की देव गोंय म्हणटा तें गोंय परतें करचें म्हणून. नवें गोंय जावचें अशें जावचें तशें जावचें तें सोड खबर. आशिल्लें गोंय तें परतें जावचें इतलेंच देवा कडेन आमी मागतात. सध्या राजकीय घडामोडी चलता तेचेर कितें म्हणपाचें आसा? घडामोडी खंय चल्ल्या? राजकीय घडामोडी म्हणटा ती भितर कॅबिनेटान चल्ल्या. कॅबिनेटान कशें आतां दिल्लीचें इलेक्शन आहा ताजे पयलीं आमकां कोण कुत्रो खायना. ताजे मदीं हे करतात आपले हांगा भोंवतात थंय भोंवतात आनी कसलें कितें टूल किट म्हणून सांगून तुमकां बिजी दवरतात. सगळ्यांक डायवर्ट करून इश्यूज जे मेन इश्यूज आहात हे इश्यू डायवर्ट करपाक सरकार चड बिजी आहा. सरकार लोकांचे जे डिफिकल्टी आहा ह्यो सॉल्व करपाक कोणूच ना. अशें तरी भलतेच कडेन व्हरप भलतोच इश्यू सुरवात करप हें मेन जाल्लें आहा. एक परिस्थिती अशी आहा की गोंय खंय फुडें वचपाचें आहा. गोंयांत दिशा ना आनी ही दिशा ना कित्याक सरकारान जे बसल्यात तांकां तांचेच पडना गोंयचें पडूंक ना आनी गोंयकारांचें पडूंक ना आनी गोंयकारपणाचें पडूंक ना. हो मेन प्रॉब्लेम जाल्लो आनी ताचे खातीर म्हाका दिसता येता त्या दिसांनी कळटलें की BJP पार्टी न्हिदल्याकय जागृत आहा. ती जर न्हिदूंक ना जाल्यार कितें तरी जातलें गोंय. ना जाल्यार एक दिसाचें सेशन जें केलां हाजेरूच तुका कळूंक जाय की सरकार लिपता. सरकारा कडेन लोकांक फेस करपाक जायना आनी आमी जे लोकांचे इश्यूज रेज करूंक सोदता ते आमकां रेज ना करपाक तांणी एक दिसाचें सेशन केल्लें आसा. सध्या सर गोंय राज्यांत एकूच चर्चा आसा की तुमी खंय तरी दुसरे पार्टीन प्रवेश करपाचे आसा खंय तरी काँग्रेस पार्टीन आनी गोवा फॉरवर्ड पार्टीन तुमी स्वता एकूच सध्या म्हणजे एक लिडर म्हणटा ते आसा. खूब जाणांनी पार्टी चेंज केली. सध्या तुमी हेजेर कशे तरेन पळयता? एक कशें आहा की बायपोलर पॉलिटिक्स देशांत अशें जाल्लें आहा की पब्लीक सेंटिमेंट म्हणून जो आहा आमी जर आमची पार्टी डेवलप करतले जाल्यार काँग्रेसीचे जे सिंपथायझर आहा जे आमकांय मतां मारतात तांकां अशें दिसता की कित्याक काँग्रेसूच एक कित्याक घेवन जावची ना. कित्याक एक देशभर एक वाद चल्ला वन नेशन वन इलेक्शन अशें जेन्ना जातलें तेन्ना तें बायपोलर इलेक्शन पॉलिटिक्स जावंक शकता. पूण हाजेर आमी डिसिजन कसलेंच घेवंक ना. समर्थक सेंटिमेंट पब्लीक सेंटिमेंटाक आसा असो केअरलेस करप हें सारकें जायना. वी हॅव नॉट येट रीच एनी डिसिजन. सो म्हणजे कितें जातलें तें अशें लिपून जावचें ना. हें जर जावंक जाय जाल्यार ताजेर प्रॉपर डिस्कशन करून जाता. सरकारान रिशफल जावन हो प्रॉब्लेम समस्या सुटतलो अशें दिसता तुमकां? मुख्यमंत्री म्हणटा सरकाराचे फेस. मुख्यमंत्र्यान अशें कॅबिनेट चलयला एक मंत्री दुसऱ्याक बोट दाखयता आनी सदानंद तानवडे सर्टिफिकेट दिता की तुमी इतले चड करूं नाकात. प्रेस बी इतले आबूज जाता ते आबूज जावपाची गरज ना. हाजो अर्थ कितें? जो BJPचो प्रदेशाध्यक्ष आहा तो सांगूंक सोदता की मंत्र्यांनी जे टूल किट म्हणलां तें फॉल्स आनी ताजेर कांयच विवाद करपाची गरज ना. हाजेर कळटा की BJP म्हणटा ती BJP उरूंक ना. हांव आतांच म्हणटालो की गोंय म्हणटा गोंय उरूंक ना म्हणून. आतां आमी देवा कडेन मागूंक जाय की BJP तरी BJP उरची ती आतां खंयच्या खंय पाविल्ली आहा. BJPनी काँग्रेस BJP म्हणून जाल्यार अलिगडची BJP परवरीची BJP सत्तरीची BJP सांखळेची BJP अश्यो खूब BJP आहात आनी ताच्या खातीर खंय खंयच्या खंय तें गेल्लें आहा आनी तांचे बरोबर ते गोंयय व्हरतात. आनी पूण एक मात जाल्लें आहा की गोंय व्हरून तांणी घाटार विकपाक काडलां आनी सगळ्यांनी गल्ले घाल्या आनी सगळ्यांचो मिटर चालू आहा बरो आहा. फक्त लोकांचोच मिटर चालना. लोक सारके पारत जाल्ले आहा. म्हापश्यां पावपाक तूं चंद्रार पावूंक शकतलो पूण म्हापश्यां पावूंक जावचो ना अशे दीस आयिल्ले आहा गोंयकार.